आज लोकोत्सवाचो दुसरो दीस आणि दुसरो दीस साजरे करता आसतना आणि प्रस्तावना करता आसतना खूप आनंद जाता. कारण साधारणशे आम्ही 94 सालाचो दीस जर पळयलो जाय जाल्यार आम्ही कल्पनाच करूंक शकना, ह्या वाठाराची ह्या भागाची कल्पनाच करपाक शकना. आणि अशा वेळाचेर ताकद क्षीण म्हणजे ताकद त्या वेळाचेर कल्पना सांगता की तुमकां 94 सालाक ह्या इतल्या गांवगिऱ्या भागांतले आमचे युवक आशिल्ले ताजे कडेन म्हज्या एकट्या कडेन स्कूटर आशिल्ले फक्त एक तो. आणि 92 सालाक जसो ह्या गांवगिऱ्या खोतीगांव ह्या भागात ग्रामीण भाग आसा, ग्रामीण भागात तो पयलो ग्रॅज्युएट. लक्षात घालात, म्हाका गोंय स्वतंत्र जाले नंतर 92 सालाक जर पयलो ग्रॅज्युएट आमी सादो आर्ट्स केल्ले आसले जायत न्ही, कितें अनास्ता आसतली, शिक्षणाची अनास्ता, बाकीचे डेव्हलपमेंटा संदर्भात कल्पनाच करपाक शकना. आणि अशा ह्या सगळ्या स्थिती मध्ये मी असं नाही, हांव एक शिक्षक म्हणून रुजू जालो 94 सालाक. आणि त्या वेळाचेर आमी एक सादो क्लब आमी सुरू करतो की ह्या भागाच्या जे प्रश्न आसा त्या प्रश्नासना आमी चिंतन करूया की जे जातात रे म्हणजे गांवा पुरते म्हणजे 4 लोक जायन म्हणजे आमी चिंतन करूया. आणि तातूंत अनेक विशय आमी हातांत घेतले आणि ताकद नासतना सुद्दां हातांत घेतले. ताकद नासतना म्हणजे कशें सगळ्यात पयलीं दिसतालें शिक्षणा शिवाय पर्यायच ना. जर शिक्षण जर सारकें नासत जर जाय आमी विकासाच्यो कोणी कल्पनाच करूंक शकना. आणि त्यामुळे आमी एखाद्या भुरग्याक दत्तक घेवप आणि म्हाका सगळें अशें सुरवात केली. म्हणजे 10वी भुरगें आसा जर मॅथ सायन्स इंग्लीश जाता त्या भुरग्याक थोडीशी मदत करप अशा प्रकारचो उपक्रम करता आज 2007 सालांत आमची 2007 सालांत आमी बलराम शिक्षण संस्था सुरू केली. आज ह्याच आदर्श संघाच्या कार्यकर्त्यांनी सतत चिंतन करत करत तो इतिहास म्हाका वचना आज बलराम शिक्षण संस्था आज तुमच्या समोर जी आसा ती उभी आसा. आज 1000 भुरगीं आमचे कडेन शिकतात आणि आमचे कडेन की 450 भुरगे रेजिडेन्शियल आसात आणि जवळजवळ 7 आस्थापना ल्हान मोठी बाकी सगळे ही आमची आदर्श सेवा संघाच्या कार्यकर्त्यांची कमाल आहे. आज गोवाभरचे लोक आमची स्तुती करतात. खंयच्या विशयाला गो श्रमदान विशयाक लागून आसली ते श्रमदान काम जे आसा न्ही आजचे कालचे न्ही आमचे पुरातन आमची संस्कृती परंपरा आसा आमचे गांवचे गांवपण मनीसपण तें आसा आणि ते आमकां टिकोवपाचो सुरू प्रयत्न करतात. आणि ती आमची आदर्श सेवा संघाची फलश्रुती आसा. निश्चित रूप से पिछले 24 वर्षों से इस दुर्गम क्षेत्र में संसाधनों के अभाव के समय विषम परिस्थितियों में ऐसे कार्यक्रमों का प्रारंभ करना वास्तव में एक बहुत बड़ा काम है. चूंकि इन क्षेत्रों में जनजातीय समुदाय के लोग रहते हैं, जनजातीय समुदाय के लोग ऐसे कार्यक्रम में आकर के कई प्रकार के चीजों को देख के सुन करके समझ करके अपने को पूरा एक तरह से आगे बढ़ने के लिए प्रेरणा लेते हुए अपने गांव में समाज में लोगों को बताते हुए आज की दुनिया में जिस प्रकार से यह डिजिटल दुनिया है उसके साथ समाज के साथ हम आगे बढ़ते हुए अपने को हम विकसित कर सकते हैं, परिवार को ठीक कर सकते हैं और गांवों को भी हम शिक्षित विकसित उन्नति प्रगति समृद्धि की ओर ले जा सकते हैं. इस प्रकार के प्रेरणा ऐसे कार्यक्रमों से मिलता है. इसलिए मैं आप तमाम आयोजनकर्ता को मैं धन्यवाद करता हूं, आभार व्यक्त करता हूं कि आप लोगों ने ऐसे कार्यक्रमों को चुना है. और आज 24 वर्ष हो गया, आने वाला और 1 साल में 25 वर्ष हो जाएगा. कोई भी कार्यक्रम 25 वर्ष तक हो जाता है तो पूर्ण रूपेण युवा होता है और जो है हम कहते हैं कि ये रजत वर्ष की ओर आप पहुंचने वाले हैं. की एक अत्यंत कुशलतेन असो आयोजित केल्लो लोकोत्सव वो फक्त ह्या वर्षाचेच वैशिष्ट्य नाही, गेली 6 वर्सां आयोजन नियोजन प्रायोजन खंयच्याय कार्यक्रमाक कशें आसचे, कशें प्लॅनिंग आसचें, कशें एग्जिक्युशन आसचें आणि सगळ्याचो सन्मान कसो जावचो, कोणीच खंयच्यान दुखोवचो ना अशा पद्धतीचें आयोजन आयज रमेश तवडकर हांच्या नेतृत्वाखाली आदर्श ग्राम तशेंच बलराम
ह्या संस्थांनी घडोवन हाडिल्लें आसा म्हणून तांचे पयले सुवातेर